when I heard about the initiative, I was very impressed by our villagers who took such a good initiative. As we know, in the past few months, years, so many trees have been cut down. So I think it's every citizen's right to contribute towards our nature and help it heal. We have held this plantation drive today on 15th August. It's because we wanted to bring about a change. Like, today is Independence Day and we wanted to do something different, like contribute something towards the nature. So we thought of planting plants today and we have put several plants here, and it's good for the environment. So I would personally prefer you all to plant more plants. चोयता कांडा चारा जामड़ा हम हापा भोंताले आनी ये चितून जदा हम आज एक डेवलपर जाला तो माका ऐसे दिसता की माका एक रस्तो करूं जायो घर काढून जाय थिंगा माका झाडां कातरपा पडले. सो ये उद्देश माका दिसले की हांवें तरी कितें तरी करूं जाय आनी कितें तरी झाडां परत रोवपा जाय. सो आमी पर्मिशन घेवन कातोताय बट फॉरेस्टा रूल प्रमाणे आमी पोतून लायताय. पूण हो हांवें ड्रायव केला युथा पासून युथांक दाखोवपाक की आमकां नॅचरल हें कितें आसलें आमगे आदल्यान दिल्लें आनी तें आतां काबार जायत वयता. सो आमी कितें तरी करया. देखून हांवें युथाको उपकार मागलो, आमच्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाको उपकार मागलो आनी आमच्या सोशल वर्करांक उपकार मागलो, बाबा अंतोन बाजा कडेन दोतोरी कडेन. तेमी येवन म्हाका खूब आदार दिलो आनी हो एक आमी प्रोग्राम घडून हाडलो आनी हांव साक्सीड जालो. कित्याक आज प्लांटेशन मेळपाक खूब त्रास जाता. कित्याक हे उदकान हे उदक पावसांत हांव गेल्लो तिंगा चोयल्यार कांय झाडां ना, सगळीं काबार जालें हें जालां. सो त्या पासून आमकां आनी झाडां सुबेज दिवपाक फॉरेस्टाको जावूं ना. पूण तरूय हो एक उगडास केसो आज हे युथाक मुखार फुडार व्हरपाक. सो हांव म्हणटा कितें, आमकां कितें तरी देसान आमच्या विलेजीन म्हाका दिलां, सो हांव विलेजीक कितें दितलो पोतून. सो हें चिंतून हांवें हो मस्ताव घडून हाडला आनी हेजेर म्हाका खूब रिस्पॉन्स मेळ्ळा लोकांचे युथांचे. हांव चड हॅप्पी युथाक आनी युथा हॅप्पी जाला आनी तें म्हणटा आनी असले जायते प्रोग्राम करया म्हूण. सो हांव मागतां ह्या मिडिया उद्देशी दुसऱ्या गांवांनी लोकांनी भाशेन करून युथा मुखार हाडपाक. हांव मागतां आमच्या लोकांनी हे झाडां लावन बरो फायदो काडचो. कित्याक हीं झाडां लावप म्हणल्यार आमचो जो वेलसांव पालिचो जो गांव आसा तो सुंदर दिसतलो. कित्याक हो गांव जावन आसा माडांनी शेतांनी भरलेलो हो गांव. तसोच आनीकूय झाडां लायलीं जाल्यार म्हाका दिसता आमचो हो गांव सुंदर दिसतलो. तशेंच हांव बाब रुकुजिना असोच ताचो वावर सदांच चालूच आसचो अशें म्हूण हांव मागतां. तशेंच हो धाकटेशा गांवांत एक युथाचो एक प्रपोजल आसलो आनी तो प्रपोजल म्हटल्यार एक जीम हांगासर येवचें. जे आमचे यूथ आसात ते सदांच तांचे एक डिमांड आसलो वा युथाक हांगासर कितें तरी एक जीम दिवचें अशें म्हणून. हांव जेड पी फंडांतल्यान जो आमचो फंड आसा 15 फायनान्स हातूंत हांवें हो प्रपोजल घातलेलो आसा आनी हो प्रोसेस चालू आसा आनी जाता तितले बेगीन हो प्रपोजल लोकांक दिवन